Hi friends, good morning and welcome back to my channel. तुम सगळीं कशें समजता, तुम सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी. हो ब्लॉग न्हू हिंगा कामाचेर स्टार्ट केला. ओके, सो कामाचेर सान स्टार्ट करया म्हळें, कित्याक जें घराको बी कांय स्टार्ट करूंक ना, सोमतें हिंगा करया म्हळें. आनी आतां पावलां घर, हिंगा घरूय कामाचेर पावलां. चोया आमगे आयचो दीस कितको वयता तो आनी दाखयता तुमकां आयचो दीस मागीर कितको वयता आनी कितें जाता तें. ओके, आनी कितें काय म्हळ्यार थिंगा नुवें सर्कला कडेन पावतना, सिग्नलाको पावतना पावस येयलो आनी बिश्टोलो पावस येयलो आनी म्हाका रेनकोट घालपा जाय. आनी आतां कितें काय म्हळ्यार पावस गेलो, वत आनी पावस तें पयलीं तेंपार म्हणटाय न्हू माकडान काजार म्हणून, सो तशें करून हांव पासून म्हणटा तशें करूनच वत आनी पावस येयलो जाल्यार म्हणटा माकडालें काजार आहा म्हणून. सो तेका लागून आनी चोया मुगेलो आयचो दीस कितको वयता, कितें जाता तुमकां दाखयता. सो मागीर मेळटा. चोय हांव ते सायडीन गेलोलें चाय हाडपाक, कित्याक म्हाका मॅनेजरान कॉल केलोलें तूं चाय घे म्हूण, तूं चाय घे म्हूण, कित्याक तेका लेट जाता येवपाक. सो तेका लागून ते आनी एक स्टाफ आहाय ती हिंगा उंचो रावताय, सो मागीर तेंको चाय आसता, मागीर ती हाडपाक गेलो उंच केल्लो. आतां ओपन करपाची. माय गॉड, पावसान काळो केला. अयो मेरी, राव मातशें राव. सो केली ओपन हांवें आनी हांव भितर येयलें. हय, चाय ओपन जायना, लायट बी पेटोवपाची. दाखयता कितू काळो कातो मम्मा, कितू काळो कातो. सो आतां लायट बी ऑन करता आनी देर फोन केलो ना मम्मा. सो आतां लायट ऑन करपाचें, हे सायडींतली कॅफे सायडींतली आनी ते सायडींतली प्ले एरियाची. बसी आवय, हें आनी कितें कोन्न दवरलें पळय हेमच्यांनी. चाली ते सायडीनची पयलीं हात धुवपा वयता. सो हांव भायर बसून आसतना व्हिडियो एडिटींग बी केलो कालचो, आतां अपलोड करपाचो आतां आनी मागीर घालपा जाय तो म्हाका व्हिडियो. चोया आयज घालतलें टायम मेळटा जाल्यार, कित्याक आयज सॅटर्डे न्हू. सो सॅटर्डे मातशें कस्टमर आसताय, अर्दो जाणां हॉलिडे आसता, पेरंट्सांक कामां ऑफ आसता, इस्कुला हॉलिडे आसता. सॅटर्डे आनी संडे आमगेलो मातशें हें एक सेकेंडाक काळोख येता. आतां देखो ना, देखो ना गायस, कितू काळोख का मम्मा. ओ व्हेरी गुड. सो सॅटर्डे मातशें आसता क्रावड, सॅटर्डे आनी संडे. आनी इवनींग जाल्यार एवरी विका आसता इवनींग, केदो इस्कुला वचून बी येताय न्हू भुरगीं. सो आतां युनिफॉर्म बी चेंज करपा वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. तशी व्हिडियो बी घालपा जायो. सो हांव तुमकां न्हू मुगे सगळें काम बी जावन फ्री आहा जाल्यार मेळटा, नाजाल्यार बिजी उरल्यार कळटा तुमकां. ओके, सो आतां वयता आनी मागीर मेळया. पळय दिसली पोटाय जाल्यार खबर ना. हे पयलीं आसलोले हे हे बी सगळे पयलीं आसलोले हे सडनली न्यू हाडले आनी आतां हे हाडले ब्लू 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 फ्रेश ते. दिसती पोटाय जाल्यार खबर ना. हय कस्टमर कस्टमर येयली कस्टमर. आनी आतां वयता म्हणजे ऑलमोस्ट जालें न्हू हाफू बीन. सो कस्टमर येयले आनी मुगे कोणें चॅनल सबस्क्रायब केलें बेगीन मुगे चॅनल सबस्क्रायब कराय. ओके सो मेळटा तुमकां मागीर. ओके चोया मागीर फ्री जाल्यार मेळटलें. हाय आतां जेवपा येयलां तें जेयता मॅनेजर आमगे. आज बेगीन वयता गो तूं? हा बाय. जय जेवपा येयलां आनी हें जेवण मुगे फ्रेंडान हाडून दिलो ना. सो म्हाका खबर ना तें येयलो मागीर आनी तुमकां हांव मागीर मेळटा. चोयात मेळटा तुमकां. आनी मुगे जालें जेवन. सो हांवें जेवण हाडूंक ना बट मुगे फ्रेंडान हाडून दिलो म्हाका. सो तेणें हाडलें जेवण. हांवें मागीर तूं आसोता पार्सल म्हणटा तूं म्हाका जायना हितू जेवपा बट तशी जेयलां. आनी सकाळच्यान क्लावड चड आसलेलो. सो आतां वयता सकयल कितें सकयल आनी भुरगीं येयलो. सो बेग बेगीन वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां घरा वचपा टायमार. ओके मेळटा तुमकां. आनी मुगे टायम जालो हांव वयता घरा. घरा वचना चोया च्या एक रावंड मान येता. तकली बरी ना मुगे आज फ्रेश ना. सो आतां वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके चोया खंय पावत ती हांव. Let's see. मागीर मेळटा तुमकां. तुमकां आनी हांव थिंगसान येयलें तुमकां सांगलो न्हू. सो वार्का गेलो हांव वार्का बिचीर गेल्लें. मुगे मायंड मातशें डिस्टर्ब आसलो न्हू. सो ताका लागून फ्रेश जावपाक गेलोलें. आतां येता आमगे माय दाखयता तुमकां. राव यो गे यो गे एशी एशी यो एशी एशी यो एश कर. कशी आसा काय? ती बोळ घाता हाटल्या आमगे सगळी कजन आहाय ती. दोन माई मेळटा राव. सो हांव थिंगसान येयन बिचीक वचोन येयन मागीर आमी थिंग कितें हांवपा रावलोली. सो थिंग आयना येयन मागीर येयली घरा. ओके आनी सो आतां विडियो एंडींग घेवपा येयला. ओके आनी टायर्ड जालें थिंगसान येयन सोमतें न्हांवपाक गेलें मागीर बिजी उरलें ताका लागून मागीर आनी कांय शूट केलें ना. आतां हांव विडियो एंडींग घेतो म्हळ्यार केंस बी ओलेले. सो ती चेन बी रेडी आनी आतां हांव न्हिदो वयता म्हणून सो विडियो एंडींग घेया म्हळें. आनी आयचो दीस आसलो मुगे गेलो बरो. आनी एकलें मुगे कॉलेजीचें येयलोलें मुगे कॉलेजीचें जुनियर येयलोलें. ओके म्हज्या व्हडलें तें टुवेल्था आसलोलें ना इलेवन्था आसतलें. सो तें येयलोलें आयज बबल गमा आपणाले बाबा घेवन. ओके सो आसलो बी मुगे दीस बरो. सो हांव विडियो हिंगासो एंड कोता. हांव समजता तुमी विडियो लायक जाला आसतो म्हूण. जर तर तुमी व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कराय आनी मागीर कोणें चॅनल सबस्क्रायब केलें जाल्यार बेगीन मागीर चॅनल सबस्क्रायब कराय. सो मेळटा तुमकां दुसऱ्या व्हिडियोन. बाय, मोग आसूं, बाय बाय.